कितें अपेक्षा आसा विरियातो कडल्यान? जातलो, आवाज काडटलो? हो, डेफिनेटली. You are आवाज काडटलो. आतां ताजो आवाज तुमी एम्प्लिफाय करतलो की मिडिया एम्प्लिफाय करतली की ती, तें पळोवपा जाय. पूण तो इंडिव्हिज्युअली he will perform अशें म्हणटा. He is an individual. At the end of the day, he is an individual. He's not got some kind of money bags to buy a TV channel or something of that sort. But he will definitely raise his voice on Goan issues, 101%. तो तो रेज करतलो आनी कमिटेड रेज करतलो. आतां मातसो ताका आमी सांगलां, हांवें बरयलां तें की सामको सामको लेफ्ट विंग, फक्त एनवायरमेंट घेवन बसपा जायना म्हणून. तो आतां MP of all of Goa. So आमचे एक्टिविस्ट भाव आसात पळय, ते भाव आनी भयण्यो जो आसात पळय, त्यो त्यो सामक्यो फक्त एनवायरमेंट आनी कांयच ना. तूं पेजेक पडलो जाल्यार सुद्दां पेजेक पडलो, प्रॉब्लेम ना, पूण तुमकां फक्त मान्य ना तशें इतलें environment, you environment. Obviously have to balance. You have to have some kind of an economic model. लोकांक नोकऱ्योची गरज आसा, लोकांक प्रदेशाक सर्वायव जावपा जाय. पयशे livelihood. पयशांची गरज आसा. सो तूं सगळे इंडस्ट्रींक, सगल्यांक सामकें चोर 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 करून हांगाच्यान धांवडोंक जायना आनी you cannot be living on N island. So I am not exactly for that kind of, but Viriato is a smart player. Smart boy. Is a Don Bosco boy, so I think.